नमस्कार. स्पिरिच्युअल रेस फॉर द डे. आम्ही काली तुळसी कशी आयली म्हणून डिस्कस केले. वत्त वत्त विष्णून तुळसीक एक आशीर्वाद दिलो. प्रतिवर्ष तुळसीचे विवाह मागीर करचे म्हणून सांगून आणि ते विवाह कार्तिक मासाचे शुक्ल एकादशी देवोत्थान एकादशी तेसू आम्ही तुळसी विवाह म्हणून करताची. आम्ही साऊथ इंडियान तो तुळसी पूज म्हणतात ताका. तशी तुळसी बारी चंद कोण शिंगार करून आणि आवाळा झाड चिंचेच्या झाड सगळं दवरून आता जोटाने एक सांग तुळस दवरून तुळसी विवाह करचे एक चांद पद्धती आमगेले समाजा भितर आसत. तुळसी इतले इम्पॉर्टंट म्हळ्यार प्रत्येक घरा भितर घरा भायर आमी तुळस दवरताची आणि ताका पूज करता म्हणून आसा. आणि बाय मनशान स्पेशली जावन सकाळी ताका उदक घालून कुंकुम लावन पूज करचे आसा. आणि सांजवेळ आमी तुळशीक देव जोडून सुतू काडचे आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार तुळसी घरा येता दवरतना कसले नेगेटिव्ह टॉक्सिन्स आमगे घरा भितर येना म्हणले एक सायंटिफीक रिजनय आसा. आणि तशीच सांजवेळ आमी तुळसी तोगू देव जळयतना कितले ते तुळसी लागीं टॉक्सिन्स सगळे आसा ते सगळे जोड वता तशें जाता. आणि तुळशीचे दळाचे आणि जो पन्नाचे कंडापटी आयुर्वेदिक हर्बल पावर आसा आणि पुरा हेल्था खातीर आमी यूज करीत म्हणून शास्त्रान सांगिल्लें आसा. आयुर्वेदिक शास्त्रान सांगिल्लें आसा. तशी तुळसीक आमी छान इम्पॉर्टन्स दितात. आमगेले मालगड स्वामी आशिल्ले काशी मठाचे सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान सांगिल्लें आशिल्लें आमगे धर्म प्रचारा भितर आमी कोणाक कसले गिफ्ट दितना चंदेक आनी तुळसीचे एक पॉट करून तातूंत तुळस घालून आमी आमगे नेबर्स आसा सगळे दिवका या खंय चेडवांगेर बर्थडे गी या कसले एनिवर्सरी आयले वेळार आमी तुळसीचे पॉट्स डिस्ट्रिब्यूट केले म्हणजे जाल्यार तांगेल घरांतूय एक धर्माचे एक प्रतीक जावन तुळसी गेल्यार बरें जाता म्हणून आमगे स्वाम्यान सांगिल्लें आसा. ते बी आमी करीत. तशी तुळसीचे भारीच इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार कृष्णाल जनना वेळार आमी रात्री तुळसी दळ चेडूच म्हणून आसा. कृष्णप्रिया या विष्णुप्रिया म्हणून सांगला तुळसीक ते देखून खंडापटी इम्पॉर्टन्स दिलेलो आसा. तशीच ते वृंदावन जलंधरान जाल्लें फर्स्ट वृंदावन ताजे नंतर मागीर मथुरा लागीं आशिल्लें वृंदावनय मागीर जाल्लें आसा. तशी आमी तुळसीचे झाडाक आणि तशीच तुळसीक कलियुगांत खंडापटी प्रामुख्यत दिवका म्हणून शास्त्रां सांगिल्लें आसा. ते देखून आमी सगळ्यांनी तुळसी पूज करता. डेली आमी तुळसी पूज करून चेडवांक तुळसीचे बद्दल सांगून तुळसीचे पुजे विशयी आणि तुळसी निमते कितले आमकां इम्पॉर्टन्स आनी कितले आमकां छान फायदा एडवांटेज जाता म्हणून आमी त्या चेडवां शिकयलें म्हणून जाल्यार तांणी ते तुळसीक खंडापटी प्रामुख्यत दिवचें आसा. ते देखून आमी तुळसीचें आराधन करया आणि सगळ्याक तुळसीचें आराधन करच्याक आमी प्रचोदन दिया म्हणून सांगून आपयता. हांव कर्नल अशोक किनी नवी दिल्ली.